आयज जो गोंयांत कोळसो नाका हो एक मुवमेंट जावन फाल्यां दीस 9 तारीख नोव्हेंबराची 2025 सांजेच्या 5 वरांचेर गोंयांत कोळसो नाका ह्या बॅनरा खाला एक जाहीर सभा घडोवन हाडलेल्या लोहिया मैदान मडगांव। आयज हो मुवमेंट जावन आसा गोंयकारांचो, हो मुवमेंट जावन आसा कोळशाचो, हो मुवमेंट जावन आसा गोंयच्या भलायकेचो आनी गोंय वाटवेच्यार उरतलें जाल्यार ह्या मुवमेंटाक आमी सपोर्ट दिवपाची गरज आसा। हांव मागता सबंद गोंयकारां लागीं, मागता मुरमुगांव धरून काणकोण धरून सांगेकारां लागीं की हो मुवमेंट प्रत्येक गोंयकाराचो आहा। हो मुवमेंट प्रत्येक नीज गोंयकार जो देशा ह्या कोळशाच्या विरोधान आहा त्या गोंयकाराचो आहा। जो गोंयकाराक दिसता की आपल्या भुरग्याच्या फुडारा खातीर गोंय राखचें, ज्या गोंयकाराक दिसता गोंय बरें उरचें, ज्या गोंयकाराक दिसता गोंय पांचवेचार उरचें, गोंयांत कोळसो वाडचो न्ही आनी गोंयकारांची पुलमांव जी फ्राक जायत वयता ती फ्राक जायची न्ही आनी गोंयच्या फुडल्या पिळगे खातीर गोंय पांचवेचार उरचें अशें प्रत्येक गोंयकारांनी, ऑपोजिशन पार्टीनी, एक्टिविस्टांनी ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट करपाची गरज आसा। आनी फाल्यां 5 वरांचेर 9 तारखेर लोहिया मैदान मडगांव हांगा मोठे संख्येन येवपाची गरज आसा आनी दाखोवपाची गरज आसा ह्या सरकाराक की आमकां गोंयांत कोळसो नाका आनी ह्या कोळशाच्या विरोधान आमी आहा। आमी पॉलिटिकल पार्टी सगळे डिफरन्सीस कुशीक धरून एक जावपाची गरज आसा आनी हो टायम आयला ह्या सरकाराक दाखोवपाक की आमी ह्या लढ्याक सगळे बरोबर आसतले। हांव इतकेंच मागता गोंयकारां लागीं, आयज प्रत्येकानी जात पात कात पक्ष भेद सगळे कुशीक धरून एकठांय येवपाची गरज आसा आनी सरकाराक विरोधान एक लढो दिवपाची गरज आसा। गोंयकारांक मागता गोवन्स फायट बॅक।